ऐकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नाचून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे व आमचा एक वड सदां तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सवे आसो. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, ह्या कोरोना पिडे वरवीं लॉकडावना वेळार जायतीं जाणां रांदूंक शिकल्यांत आनी जायतीं जाणां युट्यूबार रेसिपी पळोवन रांदूंक शिकल्यात. आतां असली ती रेसिपी हांव तुमकां सगळ्यांक धाडटां म्हूण चिंत घ्या. तुमकां जेवण मेळ्ळें गी युट्यूबार तावन एक रेसिपी काडून हांव तुमकां सगळ्यांक धाडटां. तुमकां जेवण मेळ्ळें गी ती रेसिपी कितें जायची. ती रेसिपी हांवें पळयलें पळोवन ती त्या रेसिपी प्रमाणे हांवें पयलें रांदून तुमकां वाडल्यार अबा बरें जालां, कशें केलें, कशें रांदलें, हळ कितें प्रगालें म्हूण विचारता घेना. तर पवित्र पुस्तक काली आमी वाचून आयकल्यार तें आमी रेसिपी काली वाचल्या बरी. जर त्या रेसिपी प्रमाणे आमी कितलें ताका घालूंक आसा, कितें कितें घालूंक आसा तें घालन तयार करता, ताची रूच पळयल्या शिवाय रेसिपी जावन उरता. देखून आज तें देवाचें उतार म्हणलें, हें आज रेसिपी आसलें जेवण जालां जेजू थंय. शब्द मनीस जालो, हें पवित्र पुस्तक मनीस जालां, हें पवित्र पुस्तक जिवीत जाला. कोणा थंय? जेजू थंय. देखून साकोन पळय जेजू कितलो स्वादीक म्हणून. वय मू कोणें साकलां जेजूक, तांकां जेजू स्वादीक म्हूण कळलां गी ना. तरी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां रूच दिल्या गी ना. तरी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां रूच दिल्या म्हणल्यार अर्थ जेजू थंय हें देवाचें उतार जिवें जालां, मास जालां या जिवीत जालां. आनी जेन्ना तेंचो उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जाता, आमी हेरांक रूच दिता, पृथ्वेचें मीठ जाता आनी संवसाराचो उजवाड जाता. आज म्हाका व्हरत संतोश भाव भयणी, आज मात्र न्ही हर एक फावटी तुमकां पळोवन तुमी कितें करचें ते उसारची रीत पळोवन, तुमी करचें मागणें पळोवन खंयसर हाण पावयलां पळया. आजच्या वर्त्या मोगान हर एकल्यांनी उबे रावन मागल्यांनी कोणाक मुखार दोन मागलें? कोणाक मुखार दोन मागलें? म्हणल्यार सर्त कितें? तुमकां कोण मेळ्ळा? जेजू मेळ्ळा, जिवीत मेळ्ळा. देखून आज भाव भयणीनो आमकां मेळ्ळा मात्र न्ही, आनीक आमकां जोडूंक आसा, आनीक आमकां आपणावंक आसा, आनीक आमी आमकां मेळिल्लें हेरांक दिवंक आसा. देखून सगळें काल म्हणटात वर्सभर आमकां मेळिल्लें दवरून घेवंक न्ही, हेरांक दिवंक. देखून तेंचो जिवीत दिवंक आमी कशी वरया. आनी खंयसरी आमी तें आमकांच दवरलां तर हेरांक दिनासतना जेजूक आमकांच आमचो प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणल्यार बरी दवरून आमी रावल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सत्पुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच संवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो. So
आसो आमी तुका वाकणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उज्यांत बसलाय आमची मागणी मारून घे कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळा बापा तू जावन असलो शब्द वेळा काळा पूर्वी असलो शब्द तुझे सवे असलो तो शब्द आणि शब्दा रुपार असलो तू खरो देव मनशा रुपार तुझ्या पुता जेजू तें तूं आमकां प्रत्यक्ष जालोय आनी तुजी संपूर्ण ताजे तें तुवें आमकां दाखयलें आसता जेजूक आमचो समी सोडून दार म्हण वळखून ताज्या एकवटांत आसूंक ताज्या मोगान जिवकान ताज्या उजवाडान चलोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी जुआंच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 2 वाक्य 18 ते 25 पर्यंत क्रिस्त विरोधी भुरग्यानो शेवटीचो काळ हो एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हणून तुमी आयकलां आनी आतां जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात देखून हो शेवटीचो काळ म्हणून आमी समजून घेवयेत हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात आमच्या पंगडांतले ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवे ते रावते आसले अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्हय म्हणून स्पश्ट जालां पूण भगवंतान तुमकां मागल्यांत देखून सर संगतींनी तुमकां समजणी मेळ्ळ्या तुमी सत नेणान देखून हांव तुमकां बरयता म्हणून चिंती नाकात तुमकां ही समजणी आसा आनी सतत हांव फट केदींच उपजना म्हणून तुमी जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां फटकिरो म्हळ्यार कोण जेजू क्रिस्त म्हूण वळखनासलो सो फटकिरो तसो तो क्रिस्ता विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो पुताक इन्कार करतलो बापायकी इन्कार करता पुताक वळखून घेतल्याक बापूय मेळटा जे कितें सुरवेर तावन तुमी आयकलां ते तुमचे सवें सांबाळून व्हरा सुरवेर तावन तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवें जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतल्यात ताणें आमकां बसयलां ते हेंच सश्णीक जिवीत देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सोमेस्पर जालो नावाडा सोम्या सर्वलोकानो अर्घादिया देवा सोमेस्पर जालो नावाडा सोम्या सर्वलोकानो अर्घादिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 आणि वळी 1 ते 18 पर्यंत John's Gospel chapter 1 and verses 1 to 18
शब्द मनीस जाता. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवय आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवय आसलो, सर्व वस्तू ताचे मारिपात रचन जाल्यो. रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विने आयलेली ना. रचले हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जडलो आनी तो जीवच मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखान इम्ती जालें ना. देवान धाडूलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिपा समेसांनी सत मनशाक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाडा विशयां साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो. अरे एका मनशा उजवाड येतलो, खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताच्याच मारिपा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच पर्यंत ताका घेतलो ना. पण आपणा स्विकार केला समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. जुवांव ताच्या विशयांत रुजवाद दिवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता. म्हूण जाचे विशयांत हांवें सांगिल्लें तो होच. ताचे परिपूर्णतेत तावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मैजे मारिपात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिपात आयलें. धर्मशास्त्र मैजे मारिपात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिपात आयिल्लें. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता, जांकां जेजू मेळ्ळा तांकां बाप मेळ्ळा. जांकां जेजूची वळख जाल्या तांकां बापाची वळख जाल्या. जेजू मारिपात सर्गीच्या बापाक जाणा जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, जायते पिटी हांवें सांगलां, उसारलां, उडासा काडलां. नॉट युअर वर्ड्स, let your works speak. Not your words, let your works speak. तुझे उतरां न्ही, तुझे काम उलोव. आज भाव भयणीनो, सगळे पवित्र पुस्तक जाणा जावनी जेजूक आमी वळखना जाल्यार आमी काल उलयल्ल्या बरी मात उलयता मात्र करिना. पूण आज देव उलयला मात्र न्ही. जें कितें देव उलयला देवान तें जारी केलां, देवान तें रुजू केलां, देवान तें सत म्हणून दाखोवन दिलां. हे देवाचे उतर काली देखून हांवें तुमकां तो दाखलो दिल्लो. संस्थांनी आमकां वरीचे कोण आसरशी, पवित्र पुस्तकांनी आमकां वरीचे कोण आसरशी, आनी देवाच्या सेवकांनी वरीचे आमकां कोण आसरशी. आनी जेजू तशें पावल्या तर आमी म्हणयत तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हें पवित्र पुस्तक सत जालां, जिवीत जालां. देखून हांवें तुमकां केदार सांगचें, ह्या पवित्र पुस्तका मुखांतर म्हाका जेजूची कितली वळख जाल्ल्या म्हणल्या विशयान हांवें तुमकां साक्ष दिवची. म्हज्या शिकोणे मारिपा जावं दी, या म्हज्या कंतारा मुखांतर जावं दी, या म्हज्या खंयच्या वावरा मुखांतर जावं दी, जेजू क्रिस्ताची म्हाका कितली वळख जाल्या आनी जेजू क्रिस्ता विशयान म्हाका कितलें कळीस जालां म्हणल्या विशयान तुमकां साक्ष दिवची. पवित्र पुस्तकाची कितली जाणवाय आसा म्हणून हांव तुमकां साक्ष दिना. हांवें सांगलां न्ही म्हाका पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हाका ना, पूण जेजू विशयांतली जाणवाय, जेजू सुसोमी म्हणली जाणवाय
जेजूसो देवाचो पूत म्हणली जाणवाय, जेजूसो क्रिस्त संवसार सोडवून धाड म्हणली जाणवाय, खंडीत जावन ह्या पवित्र पुस्तकान म्हाका दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. आनी तुमकांय दिल्या. कित्याक तस मोगान आमी धांवून येता कोणा सरशी, धांवूनूय येया रे, वेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक वेगीनच येया, धांवूनूय येया रे, वेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक वेगीनच येया, गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका, जेजूक मेळ. पळयान गे आमच्या उतरांनी मात्रांनी आमच्या मागण्यांत कळटा. आज तुमी उबे रावन मागताना आनी वेळ पावना, आमकां वेळ गेल्लोय कळना. जेजू विशयान उलयताना वेळ गेल्लो कळना, आनी जेजू मुखार आमी सकयल सांगता म्हणून मागताना वेळ गेल्लो कळना. तुमकां कळटा गे, म्हाका कळना. 8 वरां म्हणल्यार अर्थ कितें? कोणाच्या मोगान, कोणाच्या एकवटान, कोणाच्या सवळ्यान, कोणाच्या उजवाडान, कोणाच्या नांवान आमी सांगता मेळ्ळ्या. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या कुंडीत आमी जेजूच्या एकवटांत आसां, तर जेजूच्या मोगांत आसां जाल्यार शांतींत आसां, समाधानांत आसां, एकामेकाच्या एकतारांत एकवटांत आमी आसां. आमी जेजू सवे आसां, तर आमी सांगात आसां देखून जेजूच्या एकवटांत आसां न्ही, आमी जेजूच्या एकवटांत आसां देखून सांगात आसां. सारकें समजून घेवया. आमी सांगात आसां देखून आमी जेजूच्या एकवटांत ना, आमी जेजूच्या एकवटांत आसां जाल्यार मात्र आमी सांगात आसां. आमी जेजूच्या एकवटांत आसले जाल्यार बापा, पुता, पवित्र आत्म्याच्या सांगात आसां. आमी जेजू सवे ना जाल्यार बापा सवे ना, पवित्र आत्म्या सवे खंडीत ना. हांवें सांगलां बापाच्या, पुताच्या, आत्म्याच्या एकवटान संतोषान, बापाच्या, पुताच्या, आत्म्याच्या एकवटान. आज जें कितें आमकां आतां वाचूंक मेळटा, आयकूंक मेळटा, हें हांव सत म्हणून मानून घेता. बाबा, आज म्हाका बापाची वळख करून दिल्या कोणें? आज ह्या पवित्र आत्म्याक देणेन जावन जोड दिलां कोणें? जेजू शिवाय बापाची वळख ना, जेजू शिवाय पवित्र आत्म्याची देण खंडीत ना. देखून साबार फावटी सांगलां तुमकां उदकाचो स्नान जाय, सेवाकाचो शिंदावा, पवित्र आत्म्याचो स्नान जाय, जेजूचो शिंदावा. सिंपल, कांय दाक्षण ना. कोणाक जाय तांकां उदकाचो स्नान जाय, वचा सेवाक सरशीं, ते तुमकां बुडयतात काडटात. पूण पवित्र आत्म्याचो स्नान जाय कोणा सरशीं येया, येया जेजू सरशीं कस्तातेल्यान जेजूक आपोडात, येया जेजू सरशीं कस्तात जेजूक आपोडात. ताका उलो मारा तासो सांगा सोदा, बेजाराये निरासल्या, ताजो सांगा सोदा, ताका उलो मारा बेजाराये निरासल्या. देखून आज भाव भयणीनो, आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा, जुवांचें पयलें पत्र वचप 2 आनी 18 ते 25 पर्यंत क्रिस्ताचे विरोधी आसात म्हणटा देवाचे उतार. तुजो म्हजो आमचे विरोधी न्ही. आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत जिवचे पळोवंक जायनातलो एकलो विरोधी आसा, फुटकेरो आसा म्हणटा देवाचे उतार. ऐका 1 John chapter 2 verse 18 to 25. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 2 18 ते 25. क्रिस्त विरोधी. कितें बरयलां वयर? क्रिस्त विरोधी. कोणाक विरोधी? तुका म्हाका आमकां जायते विरोधी आसूं बरो सोडा न्ही गी, ते आसूं दिते. पूण तूं क्रिस्ताचो जाल्ल्या उपरांत क्रिस्ताक विरोधी आशिल्ल्यांक तुवें लागीं सरोंक नजो भाव भयणी. तुका विरोधी आसूं दिते. तुका आसात, म्हाका आसा, सगळ्यांक आसात, नानगी कोणाक नानगी. पूण नटल्या सांगा बा तुजें बरेंपण हांवूय जोडटा. हांगा वयर कितें बरयलें ना? क्रिस्त विरोधी. क्रिस्ता विरोधी. जेजूक कोण ते विरोधी ना, त्या विशयी कितें बरयलां? भुरग्यानो, शेवटीचो काळवो. शेवटीचो काळवो.
एकलो शेवट म्हळ्यार कितें अंतकाळ वो आमी जेजूक लागीं सरतना शेवटीचो काळ आमी सांगलां तुमकां आमी फोंडाक लागीं सरचे न्ही आमी सेमिस्टराक लागीं सरचे न्ही आमी कोणाक लागीं सरचे हर एक घडी हर एक दीस कोणाक आमी लागीं सरता आनी आमी चड जेजूक लागीं सरतना शेवटीचो काळ हो एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा आनी म्हणून त्या दाळा तुमकां हांव सांगता निमाणो श्वास तूं आनी हांव आमी सोडटा पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तांव विरोध करचो एकलो आसा देखून जायत्यांक थोडे फावटी मरणाच्या काल तनीर म्हणटा आमी निमाणे घडये तांकां एकदम कश्ट दिता देवाक दुर्सोंगी या जेजूक शिराप घालोंगी या जेजू विरोध उलोवंगी सैतान जायते कश्ट दिता हे साबार जाणां कळीत ना तुजो वोत्मो तांणी नाश करचे खातीर तुजो वोत्मो तांणी जेजूक तुवें समर्पीत करिनासतना रावचे खातीर देखून देवाचे उतर सांगता कितें म्हणा वाचले एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हणून येवचो आसा हर एकल्याक क्रिस्ताची म्हूण कोण आसात क्रिस्ताक कोण पळय सोमी म्हूण वळखाले तांकां हर एकल्याक सुखान आसतना एकलो विरोधी आसा कित्याक तुजो आत्मो तुवें जेजूक समर्पीत करूंक नजो म्हणून एकलो आसा पूण तो एकलो काम करता दुसऱ्या मुखार ऐका आणि आता जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात आता एकलो आसा म्हणटात आनी जायते आसा म्हणटात म्हणल्यार अर्थ कितें ह्या एकल्यान जायत्यांक उपजायला आनी वो एकलो कोण वो एकलो कोण सैतान आनी कोण हांवें सांगलां हाजे पयलें जो म्हणजे वसोर 8 वर्स 4 वो एकलो बेल्जेबूल म्हणटात ताका सैतान म्हणटात ताका देवसार ताका म्हणटात मागीर पयलें तेजें नांव लुसिफर आसलें तें आदी म्हाका मासोरोप म्हणटात ताका ऐका देवसराची पिळगी तुम्ही पळय आनी देवाच्या भुरग्यांक देवातावन जेजू क्रिस्तातावन पयस करचो एकलो आसा क्रिस्त विरोधी एकलो आसा आनी तो जावन आसा कोण देवसार मात्र न्ही आनी देवसारची पिळगी आसा हांवें केदार 17 दिवची देवसाराच्या पिळगी आसो आमकां संबंध नाका देवसारच्या पिळगी आसो आमकां संबंध नाका क्रिस्त विरोधी आसो आमकां संबंध नाका क्रिस्ताची म्हणल्यार आनी एखादो संबंध दवरल्यार कितें जाता म्हणल्यार आमकां मागीर कळटलें आमकां ते क्रिस्तातावन विंगड करतात मुखार ऐका जायते आसात वाचती वळ देखून ओ शेवटीचो काळ म्हूण आमी समजून घेवेत ताचे पयलींची वळ क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हण तुम्ही ऐकला आणि आता जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात जायते उठल्यात देखून म्हजे विरोध तुझे विरोध हर एकल्या विरोध एक एकलो उठता जायते उठल्यात तुजो म्हजो आमचो भावार्थ दंडळोंक या तुजो म्हजो आमचो विश्वास आनी उणो करूंक या तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आळसाय हाडूंक या तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान जावन पयस करन जावं संवसाराक वडूंक सांगलां देवसर आमी संवसारांतले आत्मे कामायताव मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयताव लुसिफराची वर्दी घेवन तांकां जमयताव आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयताव तांचें कामच तें भाव भयणीनो कितें न्ही वास तुमी देवसाची पिळगी ती देवसराची पिळगी तुमी पळय आतां काम सैतानाचें केला कोणा मुखांतर जेजूच्या काळार कोणाक जेजून सैतानाची पिळगी म्हणटा ताची पयलींची वळ वास हांव कितें सांगता तें तुमकां समजना कित्याक हांव कितें सांगता तें तुमकां समजना कित्याक म्हजो संदेश आयकूंक तुमकां खुशी ना पळय देवाचो म्हणजे जेजूचो संदेश आयकनातलेल्यांक जेजू म्हणटा म्हजो संदेश आयकूंक तुमकां खुशी ना तेंच कारण देवसराची पिळगी कित्याक म्हजो संदेश तुमी आयकनात तुमच्या बापायच्या अपेक्षा देवसाची पिळगी तुमी देखून म्हजो संदेश तुमी आयकनात आतां काली उतारकांत म्हजो जेजू म्हणटा फरिसेवांक साधू सेवांक जेजू कितें म्हणटात म्हजो संदेश तुमी कित्याक आयकनात देवसाची पिळगी तुमी देवसारान तुमकां आतां कब्जा केला ताचे काल म्हणटात ताचे मुठीन दवरलां देखून म्हजो संदेश तुमी आयकनात देवसाची पिळगी तुमी तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे चलोवंक तुमकां ती खुशी करूंक सोदतात तुमी तुमच्या बापायची अपेक्षा आता हो बाप विरोध क्रिस्त विरोध एकलो आसा म्हळें न्ही अरे तुमचो बापूय म्हळ्यार वत्तू या फरिसेवांक जेजू म्हणटा तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणे
करूंक तुमकां खुशी सुरवेतावन तो एक खुणीगार सुरवेतावन तो एक खुणीगार तो केदींच स्वताच्या पक्षेक ना देव स्वताच्या पक्षेक ना भाव देव म्हळ्यार सत हांवें कितल्या गुण्यान तुमकां सांगलां देव म्हळ्यार सत सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसारास एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी देव सत्यवंत पण हांगा देवसार पोटकिरो म्हणटा कित्याक सताच्या पक्षेक तो ना ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना ना भाव न्हू सैताना कडेन सत ना जाल्यार सैतानच्या पिळगे कडेन सत ना देखून आमी कशें सताक साक्ष दिवची सैतानाची पिळगी सताक साक्ष दिना दिवंक जायना कित्याक सैताना कडेन देवसा कडेन सत म्हणलें ना तो फोट उलयतना आपल्या सैमा प्रकारच आनी सैतान आपल्या भुरग्यांक फोट उलोवंकूच शिकयता फोटी मारूंकूच शिकयता देव आपल्या भुरग्यांक सत उलोवंक शिकयता देवसार आपल्या भुरग्यांक फोटी मारूंक शिकयता आनी समाकालान धर्म हे काडल्या दोन पंगड मात तुमच्या मुखार दवरले उजवाड आनी काळोख देव आनी देवसार देवाचें राज आनी देवसारचें राज सैतान आपल्या भुरग्यांक फोटी मारूंक शिकयता कित्याक तो फोडकिरो तो बाप वयता फोडकिरो जाल्या मागीर भुरगीं कशी सत उलयतली बाप वयता फोडकिरो जाल्यार भुरग्यांनी कशें सत उलोवंक शिकचें पूण बापय सत्यवंत जाल्यार नितीवंत जाल्यार भुरगीं नितीवंत जातात की ना सत्यवंत जातात की ना खंडी जातात की ना पळया न्ही तो फोडकिरो फोटींचो बापय मात्र न्ही फोटींचो बापय म्हणटा देवसार सैतान फोटींचो बापय देखून हांवें ते कंतार केला फोटींचो बापोय देवसार फोटी मारून नाच कोता संसार फोटींचो बापोय देवसार फोटी मारून नाच कोता संसार कुणीगार तो सतानी तिसो कसायगार बोऱ्या मनशांचो कुणीगार तो सतानी तिसो कसायगार बोऱ्या मनशांचो जनांजा मनशा ताका तूं जनांजा फोटींच्या बापायक सदांच तूं जनांजा खाल जा बाबा तूं खाल जा देवाच्या उतरांक का तो पटकिरो आसूं दी ताची पिळगी पटकिरी आसूं दी पूण आमी कोणाची जोनचे पयलें पत्र 4:4 1 John chapter 4 verse 4 आमी देवाच्या घराण्याची भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची आमी क्रिस्ताची म्हणली क्रिस्ताक वळख घालली सताक साक्ष दिवची आमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर सैत वेल्ली कोण संसारी प्रवाद्यांचेर कपाट्यांचेर क्रिस्त विरोध्यांचेर क्रिस्ताचो कोण पळय विरोधी आसा या विरोधी दैत्य आसा तांचेर सैत वेल्ली हे गरजेचे ती जिकानात फटकेरे जिकानात भियेनाकात फोट केदीं कसं जिकाना सत्यमेव जयते म्हण आयकोना तुमी सत्यमेव कितें जिखतले जेजू सत जिखलो की ना देव सत शाश्वत वय की न्ही देव सत फटकिरो न्ही आसा की ना पाताळांत हेमकोणांत उज्यांत केस्तींत पोट धरणीची शेवटाता भाव भयण पूण सत जिखता देखून तो हांगा पाटी हे पयल्या वाचपाक जायते पटकिरे आसात देखून ओ शेवटीचो काळ म्हूण आमी समजून घेवेत तशें आसतना तुमकां कोणी फोटी मारून सतात कोणी तुका म्हाका आमकां पयस करता जाल्यार कितें म्हणून चिंतीचे ओ शेवटीचो काळ म्हूण आमी समजून घेवेत शेवटीचो काळ तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो नाश करचो एक काळ तुजो म्हजो आमचो आत्मो नाश जावचो काळ म्हणून आमी समजाचे हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे नाही ऐका हे म्हजे उतार न्ही कोण फोटी खातीर फोटीच्या बापाय खातीर वावुरतात ते आमच्या पंगडाचे न्ही म्हणटा देवाचे उतार देखून आमी सगळ्यांक सरशीं भरशीं दवरूंक जायना एक कुसलें एप्पल बरें एप्पलां सांगाता दवरल्यार कितें जाता एक कुसली मासली बऱ्या मासले सांगाता दवरल्यार कितें जाता आमकां बरें कळटा दिता न्ही वेगळी वेगळी आमी विंगड करता खंय एक खंय बरें फ्रेश आसल्या मदीं एक खंय कुसल्ली आसा या खंय पोरणी आसा जाल्यार इमिडिएटली ताच्या सांगाता दवरता कान उडयता हें आज गरजेचें भाव म्हण कितले फावटी आमकां देवाच्या उतरा वरवींच जागरण म्हणटा आमी जागृतकाय दिल्या किर्तन एक वळी एक जो मनीस कोठ्यांच्या
अधर्म्याच्या, नष्ट्यांच्या. पहिले सांगला नाही की देवाचे उतार सांगता नाही का? जो मनीस, कोण तो मनीस? कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलाना, पथक्यांची वाट धरीना. कोण तो मनीस पथक्यांची वाट धरीना, आणि अधर्म्या सांगता बसाना. कोण तो मनीस पटकिरा सांगता, अधर्म्या सांगता, या सैतानाच्या पिळग्या सांगता बसाना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. कोण तो मनीस सर्वेस्पर बुद्ध्या सांगता असा, तांच्या एकवटांत असा, ताच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. दीस रात धर्मशास्त्र ऐकून, नियाळून, पाळून ते धर्मशास्त्र जियेता. तो बागी, तो मनीस बागी. आज आम्ही कित्याक बागी? कितल्या वर्सांतून आमकां कितें मेळ्ळा? आम्ही कोणाक ऐकून, कोणाचे ऐकून आसा? आमी देवाचे उतार ऐकून आसा. देवाचे उतार ऐकून आज आमी जिवीत जोडला. न्ही कोणाक ऐकून उलयतले मस्त आसा. तो कितलो बरो बरो स्पीच दितले ना की तांकां ऐकून आमचें जिवीत बदलता गे. किंवा व्हडलो व्हडलो शर्माव सोडू, बरो उलोवचे आसात. हांव वर्सा फाटीर करतो व्हिडिओ येता तशें की तुवें कशें जोडी येता, कशें करी येता, कशें आडी येता, कशें वरी येता, पुरा सांगतात. जिवीत मेळटाय. पण हांगा देवाच्या उतरा वरवीं जिवीत दिल्लोय जेजो, जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय जेजो, जिवीत दिलाय उदारपणान. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवीत दिलाय जेजू, जिवीत दिलाय उदारपणान. असं आमी जिवीत जोडलेली. कितें वाचलें तुवें? 1 John chapter 4 verse 4. आमी देवाच्या घराण्याची, पूण त्या कपटी प्रवादेचेर जैत वेल्ली. देखून कोण स्वताच्या पक्ष नात ते कपाटी म्हणून तुवें लेखीचे. कोण जेजू क्रिस्ताक विरोधी ते कपाटी म्हणून तुवें लेखीचे. कोण तुका जेजू तावन विंगड करतात तांकां तूं कपाटी म्हणून लेखीचे. कित्याक आमी देवाच्या घराण्याची कपाट्या प्रवाद्या विरोध जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो. आमकां कोण चलयता आनी तांकां कोण चलयता? आमचे सवे आसा तो आत्मो. संसार सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. देखून 2 आत्मे आसात म्हणून सांगला तुज्या कुडीन न्ही. तुजो जीव तुका जिवीत दिवचो या जिवीत होगड्याचे 2 आत्मे आसात. एक पवित्र आत्मो तुका पवित्र करता, आनी एक अशुद्ध आत्मो तुका नाश करता. खंयचो आत्मो तुजें तें आसा म्हणून, म्हणजे तें आसा म्हणून हांवें ती सारी खंयचो आत्मो म्हणजे हांवें सांगला तुमकां रोमन्स 8:14. जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. रोमन्स 8:14. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन कोणाक देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. तीं देवाचीं भुरगीं. कोणाक सैतानाचो अशुद्ध आत्मो चलोवन व्हरतात तीं सैतानाचीं भुरगीं. देखून देवाची भुरगीं कितें संवसाराची भुरगीं म्हणलें आमकां थंय विचारचें कोण खंयचो आत्मो आमचे थंय बिडार करनास, खंयचो आत्मो आमचे थंय काम करनास. देखून हाजे विशयांत हे क्रिस्ताव विरोधी म्हळ्यार तेच आत्मे, खोटे आत्मे, अशुद्ध आत्मे. पटी हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय. आनी दोनी भरसूंक जायना भाव भयणी. आपुट्ट दूद आनी तातूंत इल्लें कितें म्हणटात आमसान भरसूंक जाता. दूद 10 लिटर आसूं दी, काले म्हणटा दही एक 5 ml आसूं दी, दूध ते 5 ml दही दूध करताय 10 लिटर दूध, 10 लिटर दूध आनी 10 ml दही कित्याक करिना? 10 लिटर दूध 10 ml सारकें करूं जायना गी, करूं सकना गी. पोळ्या न्ही गी, पोळ्या 10 ml 10 लिटर न्ही 100 लिटर 1000 लिटर आसूं दी पुराय कितें करता? कितले शिकेत आमी, कितले शिकेत आनी कितले सत्राय आमी घेजय, जागृतकाय आमी घेजय. देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात आनी पयस सरल्यांक पयसच दवरा. पयस सरल्यांक पयसच दवरा, नाजाल्यार सरपाच्या तोंडात हात घाल्ल्या बरी जायत. सोरप तो सोरप वय मू तूं कितले बदलल्या रे, तो बदलताय.
हम बदलला तू बदल आम्ही बदलला तू बदलताय सर्व बदलताय देखून भाव बहिणी कितें म्हणा दे देवाचे उतार म्हणटा देखून आमचे तावन ते पयसरल्या आमचे तावन ते पयसरल्या तांकां पयसच दवरा आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेस्त ते रावते असले पळय हानिंगी क्रिस्ताची ती जाल्ली जाल्यार क्रिस्ताचे ते जाल्ले जाल्यार देवाचे उतार सांगता आमचे सवे मात्र न्ही हे क्रिस्ताची मुळ्या सवे ते रावते आसले अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मध्ये नाही म्हणून स्पश्ट जाला देखून पळय हानिंगी जायते फाटी सांगलां कितले आमी क्रिस्ताचे मुळ्यान क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक जाय आनी जेन्ना आमकां बघताना आमी आमची कशी करता म्हणून गेल्या तेदा देवाचे उतार सांगता ते आमच्या पंगडांतले न्हय देखून अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले नाही म्हूण स्पश्ट जाला आपोस्तलांच्या काळार जाल्लें देखून म्हाका धैर्य तुमच्या देवाच्या उतरान आनी देखून कोणाक येया म्हणून वत्ता येना कोणाक रावा म्हणली वत्ता येना कोणाक धन दवरलाय पूण क्रिस्ताच्या एकवटान तुमी आयिल्ल्या उपरांत क्रिस्ताच्या एकवटान तो मेळसो संतोष शांती समाधान म्हणगी मोग माहिपास आनी कितें म्हणटा उल्हास ते आमकां मेळ्ळा म्हणून आमी ताका साक्ष दिवचे तितलेंच वो आसा तो आसा म्हणून न्ही वो आसा तो आसा म्हणून आमी आयल्या म्हळ्यार जायना ते चड काळ उरना आमी देखून तूं निमाणी कितें वाचलें ते आमच्या पंगडांत नात देखून ते आमच्या पंगडांत ते उरोंक नात अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले नाही म्हूण स्पश्ट जाला ते आमचे मदले न्ही ते सभाजन येतात वेतात सगळ्यांक आमचे मदले म्हणून आमी सांगूंक जायना कित्याक 1 John chapter 4 and verse 1 to 4 कितें म्हणटा जोनचें पयलें पत्र अवस्व 4 आनी ओळी 1 to 4 मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाका देखून भाव भयणीनो सत्राय हर एकल्या थंय प्रेरक आत्मो आसा हर एकल्या थंय देवाचो आत्मो आसा हर एकल्याक देवाचो आत्मो तो चलयता म्हणून तुमी पातये नाकात म्हणटा देवाचे उतार प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा आतां परीक्षा करून की सांगलां संवसारी रितीन परीक्षा करची न्ही तुका जाय जाल्या प्रमाणे परीक्षा करची न्ही कशी परीक्षा करीचे कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी भरल्यात सबार फटकिरे प्रवादी भरल्यात देवातान येतेल्या आत्म्याची कशी परीक्षा करीचे देवातावन आयिल्ल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत आत्म्याची वळख तुवें आनी हांवें आमी धरची रीत ही जेजू क्रिस्त मनीस जावन हें गरजेचें जेजू क्रिस्त सोमी मनीस जावन आयला म्हूण वळखतालो शब्द मनीस जाला देव मनीस जाला देव संवसाराक आयला इमॅन्युएल देव आमचे मदें येवन ताणें बिडार केला म्हणून वळखतालो मात्र हर एक आत्म देवातावन येता तो मात्र देवातावन येता मनीस जाल्ल्या जेजूक साक्ष दितलो आत्म मात्र देवातावन येता आनीक येवंक ना मारानाता कम लॉर्ड जीसस म्हाका माना म्हळ्यार आनी येवंक आसा येदोळ येवंक ना म्हणजे मनीसावन तो आयला म्हणून वळखतालो हर एक आत्मो देवातावन येता देखून आज पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां हें सत केलां जेजू आई लागीना मनीसा लागीना हें गरजेचें उरलें पुरो काले आमकां काले म्हळ्यार आयला म्हणल्याक ते धाकले सोदचे खंयच्या दिसा आयिल्लो खंयच्या जाग्यार आयिल्लो केदाळ आयिल्लो तें गरजेचें न्ही तें चारित्र आमकां गरजेचें न्ही हिस्ट्री इज नॉट हीज स्टोरी इज इम्पॉर्टंट नॉट हिस्ट्री चारित्र मस्तू जालां पुरे बरयलां हांगा जेजूची 33 years तूं बरोवन गेला कितलें ताच्या विशयान कांय बरोवंक ना वय मू तें गरजेचें सतां बावाडताचें सतां गरजेचीं देव मनीस जाला म्हणलें सत देव मनीस जावन आमकां ताची वळख दिल्या म्हणलें सत देवाची संपूर्ण वळख ताच्या पुता जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा म्हणलें सत हें म्हणून घेजे भाव देखून फाटी पयल्या वाचपाक पूण भगवंतान तुमकां मागल्यांत देखून सरसंगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या आमकां समजणी मेळ्ळ्या कित्याक आमकां समजणी मेळ्ळ्या कित्याक पयली वळ भगवंतान तुमकां मागल्यांत मागचें म्हळ्यार कालें मागल्यांत तेला
लायला, या अभिषेक केला, या तुमका पवित्र केला, या संस्कारला. भाग्यवंतान संसारी रितीन कितले शाडी करून आमकां पवित्रात्मा जोडूंक जायना बाबा. संसारी हांवें सांगला PhD केल्ल्यानी पवित्रात्मा जोडूंक जायना, परमनंट हेड डॅमेज जाता शिवाय. भाग्यवंतान तुका या म्हाका आमकां मागला तर मात्र. आनी तो भाग्यवंत कोण? 1 Peter chapter 1 verse 15, पेद्रूचें पयलें पत्र 1:15. भाग्यवंत कोण? पेद्रूचें पयलें पत्र 1:15. बगार तुमका आपोणे दिल्लो देव, तुमका आपयला, तुमका विंचला, तुमका मागला, तुमका तेलायला, तुमका अभिषेक केला, तुमका संस्कारला. दिल्लो देव जसे भाग्यवंत, कसो तो भाग्यवंत, तशें तुमी सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया. भाग्यवंतान मागला म्हळ्यार कोणे मागला आमकां? भाग्यवंतान तुका आनी म्हाका आमकां मागला. देखून सर संगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या. नाजाल्यार समजून खंयत हांव न्हू. हांवें सांगलां तुमकां संवसारान 16 वर्सां हांव सेमिनारींत ताचो हांव शिकलो. संवसारची पुराय जाणवाय हांवें जोडल्या. फिलॉसॉफी धरली, थियोलॉजी धरली, तत्वशास्त्र धरलें, योगा धरलें, पुराय धर्मांची आमकां स्टडी आसली, पुराय धर्मांची आमकां शिकलें. शिकोवंक आसलें, तुमकां शिकोवंक ना भाव म्हण. 16 वर्सां कित्याक? पूण ही समजणी म्हाका मेळूंक ना. हांवें सांगलां तुमकां उक्त्यान, पवित्रात्म्या मुखांतर म्हाका मेळिल्ली समजणी हांव सेमिनारी 16 वर्सां आसून वर्द मेळून 5 वर्सां मेळ्ळें जाल्यार म्हाका मेळूंक ना. पुराय शिकले आमी फिलॉसॉफी, थियोलॉजी, मात हर एक कितें शिकोवन जाता पुराय शिकल्या. पण हांगासर ही जानवाय, सर्गींची जानवाय, सताची जानवाय, ह्या भाग्यवंतान तुका आनी म्हाका आमकां मागला तर मात ती जानवाय मेळटा, नाजाल्यार मेळना. आनी ती जानवाय मेळ्ळ्या तर आमी भाग्यवंताक आमी उंच उबारता, मात्र न्ही स्वता उंच उबारता. म्हळ्यार सत्यवंत म्हळ्यार देवाक, सत्यवंत म्हळ्यार जेजूक, सत्यवंत म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक आमी उंच उबारता. ही जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळ्या जाल्यार. देखून अल्पज्ञान महा डेंजर. ही मागणी जायचे. आमकां संवसारी जानवायन आमकां जायना, देवाची वळख जायना. हांव सांगून सांगी कुरिंथकारां पयलें पत्र 1:19-21. संवसारी जानवावरी मनीस देवाक वळखना म्हणटा. कितलेंय शिका तुमी, कितलेंय शिका, दीस रात शिका, असले पुरे बूक वाचून काडा, मेळना. 1 Corinthians chapter 1 and verse 19-21. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकांत तशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो. संवसारी मनशांची जानवाय म्हळ्यार संवसारांत जाणारी म्हणटा तांची जानवाय हांव नाश करतलो. आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ बुद्धवंत करतलो. मनशांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात? बुद्धवंत म्हणटले खंय आसात? शास्त्री खंय पावल्या? ह्या संवसारांतले शास्त्रीय, मेस्त्री, शिक्षक खंय आसात? वाद विवाद करतले, वाद करतले, तर्क करतले, विवाद करतले. हे आमच्या काळाचे विद्वांस, ह्या आमच्या काळाचे पंडित, विद्वांस, स्कॉलर्स खंय गेल्यात? खंय गेल्यात? ह्या संवसाराची जानवाय ऐकले मू? ह्या संवसाराची जानवाय देवान पिशेपण म्हूण करून सोडल्याने. देखून तुका भाग्यवंतांनी जानवाय दिल्या शिवाय भाव भयणी न्हू खंडीत जायना. जाल्यार फाल्यां तुमी हांगा उबे रावन पळया, अशी पवित्र पुस्तकाची जानवाय दिवंक जाता जाल्यार पळया. हांव बसून आयकता, बरें कोण आयकता. पवित्र पुस्तकाची जानवाय न्ही संवसारी जानवाय. सताक साक्ष, बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्याक साक्ष जाता जाल्यार पळया. कोणी आसता जाल्यार या. कित्याक सांगचें? हें काम मनशाचें न्हय. हांगा देवाक प्रगट करचें, सताक प्रगट करचें, जेजूक प्रगट करचें, पवित्र आत्म्याची सकत कितें म्हळ्यार दाखोवचें. हें काम मनशाचें न्हय. मनशाचें जाताना आमी तांकां देगेक दवरून आमकांच मुखार दवरता. मनशांचें काम जाल्यार कितें करता? संवसारी मनशांक तुमी पळयतात, देवाक देगेक, जेजूक देगेक, पवित्र आत्म्याक देगेक, आनी आमकांच आमी मुखार दवरून उलयतात त्या दाळा. पण हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर? पटये. पण भाग्यवंत तुमकां, भाग्यवंतान तुमकां मागल्यांत देखून सर संगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या. निसर्गीच्या राजाचे गुट तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाल्यात. लुकास एवंजेला सुद्धा 21 आणि 22. लूक चॅप्टर 10 verse 21. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यांतय पवित्र आत्म्यान बरयल्लो जेजू संतोषान बरोवन म्हणालो, संतोषान मागता. बापा सर्ग संसाराच्या पवित्र आत्म्यान बरयल्लो जेजू संतोषान मागता. पवित्र आत्म्यान बरयल्ली मोरी संतोषान मागता. पवित्र आत्म्यान बरयल्लो हे स्तेपान संतोषान मागता. आनी कोण पवित्र आत्म्यान बरोवनात संतोषान मागोवंक जायना भावा भयणी.
काय पळया न्ही हांगा रुसवात पळया. तू पवित्र आत्म्यान भरला जाल्यार मात ते मागणे तुज्या काळजाच्या गुंड्यात येता. नाजाल्यार येना ते मागणे, खंडीत येना. जेजू पवित्र आत्म्यान भरून संतोषान म्हणालो, बापा बापा सर्ग संसाराच्या स्वर्ग धन्या आणि संसाराच्या धन्या जाणट्या आणि बुद्धवंता जाणट्या तावना पडतन पळय ऐका. या संसारी मनशांच्या जाणटे म्हणल्या जाणट्या तावनू आणि बुद्धवंतां तावनू लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडप्यो केल्ल्या खातीर संसारी मनशांचा लिपोवन दवरल्यात. विद्वांसांतावन पंडितांतावन शिकप्यांतावन जाणाऱ्यांतावन शिकलेल्या बुद्धवंत शास्त्र्यांतावन लिपोवन दवरलेल्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडप्यो केल्ल्या ल्हानांक खातीर नेणट्यांक कालत्यांक दुबल्यांक धाकट्यांक तुवें उगडप्यो केल्ल्या केल्ल्या खातीर खातीर हांव तुका अर्गां दितां. पळयांनी जेजू बापाक अर्गां दिता. पवित्र आत्म्यान भरिल्लो जेजू बापाक अर्गां दिता. पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी लुकास वांजेला 1:40-7. पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी उमाळे उमाळे. पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मोरी कितें करता? म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घालता. जीव सरस्पराची वडवी घाता. न्ही मनशांची, न्ही पदवेदारांची, न्ही धन्याची, न्ही खंयच्या संवसारांत कोणाची. पवित्र आत्म्यान भरिल्ली तांचो जीव सरस्पराची वडवी घाता. म्हजो आत्मा कशें आसा तुमी जायत्यांनी उबे रावन पळय, तुमी वडवीक उलयल्ली कोणाची? तुम्ही उबे रावन वडवीक उलयल्ली कोणाची? कुरवण म्हणलें गे संतोषान संतोषान वय मू वडवीक सरस्पराची उलयल्यात. म्हजो आत्मा देवा म्हज्या तारका थंय संतोषान उरता. आनी कोणा थंय संतोष पवित्र आत्माचो देवा थंय संतोषान देवा थंय संतोषान संतोषाचे उमाळे. स्तुतीची कितें म्हणटात सिंहासनाचेर बसून आसल्या त्या सरस्पराक वाखाणणी. देखो न्हू ही समजणी तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळ्या. देखो न्हू तुमी सत ज्ञानांत देखून हांव तुमकां बरयता म्हण चिंती नाकात. तुमकां ही समजुनी आसा आनी सतत हांव फोट केदींच उपजना म्हणून तुमी जाणात. सत कळीत जाल्ल्यांक आमी सत कळीत करची गरज ना. आतां साहित्यांक आतां थोड्यांक जावं पर आतां नवीं नवीं येतात तांकां आनी कितें जायतें कळीत जावंक आसा. आमी इल्ली स्वसनिकाय घेवंक आसा. आनी जायत्या काळ जावन आयिल्ल्यांक जावं परी समजणी मेळ्ळ्या, ही सताची वळख मेळ्ळ्या, ती सुटसुटीत जाल्या, तांकां पळोवन आमी संतोश पावंक आसा. खंडीत कंपेर करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार सबाळ काळतो न्हू सोम्याची कितें सेवा करनासले मात स्तुती करनासले सोम्याच्या मोगांत आसल्ल्यांक. आनी आतां आतां इल्ली इल्ली कितें वळख जावन जावन सोम्याक लागीं लागीं येतल्यांक सरी करूंक जायना. देखून हांगा कितें म्हणटा सांत पावल कितें म्हणालो, जुआंव कितें म्हणालो? तुमी सत ज्ञानांत देखून हांव तुमकां बरयता म्हण चिंती नाकात. तुमकां ही समजुनी आसा आनी सतत हांव फोट केदींच उपजना म्हणून तुमी जाणा जाल्यात. सत आनी फोट सांगाता वसाना. सत आनी फोट सांगाता वसाना. आमी सताक साक्ष न्ही फोटीक. सत म्हळ्यार देवाक साक्ष, जेजूक साक्ष, पवित्र आत्म्याक साक्ष आनी सत्याच्या उतराक साक्ष न्ही फोटीक. संवसाराच्या दालाल्यांक, ह्या देवसराक, सैतांच्या पिळगेक, ह्या सैतांच्या पिल्यांक, ह्या सैतांच्या कुयुक्तांक, ह्या कुतांत्रांक सांगलां एफेसकारांक पयलें पत्र अवसर 6 आनी वळ 12. तुझ्या आनी म्हजे आमचे झूज मनशां विरोध न्ही, तुझे म्हजे आमचे झूज कोणा विरोध? ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 6:12. आमचे झूज फकत मनशा विरोध नाही. देखो न्हू क्रिस्ताव विरोधी आसलेल्यांचे विरोध आमचे झूज मनशां विरोध न्ही. अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या, अंतराळार म्हळ्यार वाऱ्यार अधिकार चलयताल्या अंतराळार असलेल्या अधिकार चलयता अधिकाऱ्या विरोध आणि अधिपती विरोध आणि त्या अधिपती विरोध. अंधकारी संसाराच्या, अंधकारी म्हळ्यार काळोखी संसारांत राज्यत्वा चलोवच्या, कामां करोवच्या, या आपली पदवी चलोवच्या राज्यत्वा आणि प्रभुत्वा राज्यत्वा विरोध आणि प्रभुत्वा विरोध. काळोखाची सकत आसा की ना? काळोखाच्या कामांक जायत्यांक ओडटा ती सकत आसा की ना? उजवाड कोण? काळोख कोण? ताची सकत आसा काळोखा ओडटल्यांक. आनी काय ओडटा? गुंड्याक ओडटा. कशी पळय सुळी न्हंयत या दर्यांत आनी खंय गुंड्यांत सुळी आसल्या कितें करता? सुळी वयर लोडटा की तुका सकला ओडटा? त्याच भाशेन ती आसा.
देखून तुमकां सांगची गरज ना म्हणटा जो हांव कित्याक तुमी 7 जणांत आनी 7 आनी फोट सांगात हांव वचना आनी फोट 7 हांव येना म्हणलें तुमी हें जाणात ती ओळ वास तुमकां ही समजुनी आसा आनी सतत हांव फोट केदींच उपजना म्हणून तुमी जाणात. सत कळीत जाल्या उपरांत चूक कोणी भाव भयणीन चूक कोणी सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाल्या उपरांत सतत हांव फोट उपजोवंक नजो सतत हांव फोट म्हणली उपजोवंक नजो. सत कोण बाप सत कोण जेजू सत कोण पवित्र आत्मा सत कोण देवाचें उतार ते सतत केदींक फोट फोट म्हळ्यार देवातान जेजूतान तुका विंगड करची कसलीच तुका कितें म्हणटात सकत उपजोवंक नजो. आतां पोटकिरो कोण म्हणल्या विशयान ती देवाचे उतार सांगता. पोटकिरो कोण आयका मुखली पोटकिरो म्हळ्यार कोण? पोटकिरो म्हळ्यार कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनात लस्सू पोटकिरो. तितलेंच पोटी मारतलो पोटकिरो म्हण येत व्हडलो पोटकिरो पोटी मारता आनी जेजू क्रिस्ता वळखनातलो पोटी मारतात. कोण जेजू क्रिस्ताक वळखना तो फोटी मारता कोण जेजू क्रिस्ता वळखला तो फोटी मारिना. आनी पोटकिरो म्हळ्यार कोण? जेजू क्रिस्ताक वळखनातलो पोटकिरो तसो तो क्रिस्ता विरोधी आनी तो क्रिस्ता विरोधी. देव पोटकिऱ्यांत पयस रावा तितलेंच. फोटी मारून तुका जेजूतान पयस करतल्यान पयस राव कितलोय जावन कोणी जावन कित्याक पोटकिऱ्यां सांगात तुवें सांगात आपणाय जमीन देवाचे उतार सांगना देव सारा सो हें तुवें संबंध जोडी जमीन देवाचे उतार सांगना. कोण बापाची खुशी करता कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजो बापाय कोण म्हजी आवय तांचे सवें तुजो संबंध. संवसारांतले म्हटले मनीस देवाची खुशी करिनात आनी पोटींचे कोण आसा दालाली तेय देवाची खुशी करिनात. तांकां जाय फायदो संवसारी फायदो. सबारपुटी आमी फटवण पडटा. बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो ताचे पयलें तोच तो क्रिस्ता विरोधी बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो. पुताक इन्कार केले म्हळ्यार बापाक इन्कार केले पुताक इन्कार केले म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक इन्कार केले. हांवें सांगलें तुमकां पूत नासतना बाप ना पूत नासतना आत्मो ना. बापाची वळख दिवची पुतान आनी पवित्र आत्म्याक मजतदाराकी जोड दिवची पुतानच. जो म्हणजे 14:15-17 हांव बापा लागीं मागून तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमचे समेत सदांकाळ रावतलो. संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखतल्यात कित्याक तो तुमचे समेत सदांकाळ रावतलो. जॉन 14:15-17 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार जेजो मोग करतल्यांक म्हजे उपादेश पाळटले ताजे उपादेश पाळटल्यांक तो हांव बापा लागीं मागतलो बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो. पळय जेजू म्हणटा हांव मागतलो. पवित्र आत्मा कोणेय मागून तुका दिवंक जायना. खंयच्या सेवकांनी तुका उदकांत बुडयल्यार पवित्र आत्मा दिवंक जायना. हांगा जेजू कितें म्हणटा हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी बाप तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवें सदांकाळ रावतलो. रावतलो. मजतदार तुमचे सवें एक घडीनी सदांकाळ रावतलो. पवित्र आत्म्याक एक देणे जावन दिवचें जेजून बापा लागीं मागून. आज जेजुविने तुका आनी म्हाका आमकां बापा कडेन साळावळ ना भाव भयण. जेजुविने तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्म्या कडेन संबंध ना. ताजे कडल्यान तुमकां सांगलें जेजूस मध्यस्थ 1 Timothy 2:5 तिमोथीचें पयलें पत्र 2:5 बापा मोदलो आनी तुजे मोदलो आमचे मोदलो मध्यस्थ तो एकलोच आनी कोणी न्हय म्हणटा देवाचे उतर. देव एकलोच देव एकलोच देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच आनी देव आनी बापा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी मिडिएटर एकलोच तसो मनीस जालो जेजू क्रिस्त. पळया न्ही आज तुमकां देवाचे उतार काण सांगचे आमी ताका तुमचो मध्यस्थ दवरा. बापा सो तुमचो संबंध घट करीचे जाल्यार जेजू शिवाय जायना भाव भयण. पवित्र आत्म्याची सकत करपा देनी तुवें आपणाचो जेजो मोग केल्या शिवाय ताचो उपादेश पाळल्या शिवाय ताका कितें मानता तें केल्या शिवाय खंडीत साध्य ना. हो म्हजो मोगा आसा पळय तो ताका तुमी आयका कित्याक तो म्हाका मानवाला. बापाची उतरां आयकोनात गे आमी. मार्कस 9:7 मार्क चॅप्टर 9:7 तितल्यार एक कुपान तांचेर दंपान घालें
आणि कुपातावन एक ताळो आयकलो ऐकलो ओ म्हजो मोगा ओ सपूत, मुजो मोगा सपूत ताका तुम्ही ऐका ताका तुम्ही ऐका. आणि मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17 माते वाचतो शुभ वर्तमान वाचतो 3 वर्स 17. तेदवा आकाशातावन एक ताळो ये परी आयकलो ओ म्हजो पोत ओ मुजो पूत म्हाका चड मोगा म्हाका चड मोगासो तो म्हाका तो मानवाला म्हाका मानवाला ताका ऐका. देखून ताणें सांगला ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुमी देवा बापा. तुका हांगा कितें वाचलें पुताक इन्कार करतलो बापाकी इन्कार करता बापाक इन्कार करता. पुताक ओळखून घेतलेल्याक बापय मेळटा. कळ्ळें पुताक वळखल्यार बाप मेळटा. बाय वन फ्री म्हणल्यार बरी. जेजूक वळखल्यार कोण मेळटा? देखून हांवें म्हणलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत. जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार देवाक मानवाताना जेजूक वळखताना देवातावन मेळटा ती शांती. वळटली वळटली वळटली. लुकास एवांजेला वाचो 10 आणि वळ 22 आणि 23. लूक चॅप्टर 10 वर्स 20 to 23. बापाक वळखा जाल्यार जेजू शिवाय वळखोंक जायना म्हणटा जेजूस म्हणटा ऐका. सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. म्हज्या अधीन केला. पूत कोण म्हण बापा शिवाय पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच सुनेना. कोणूच ना पळय न्ही बापाची वळख केवळ पुताक मात्र कळीत आसता न्हय. बाप कोण म्हण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुताक म्हळ्यार जेजूक शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशयांत मात्रणी आणि कोणाक जेजू बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता. कोणाक जेजू कळीत करून खुशी व्हरता ताका शिवाय. ताचे शिवाय हेर कोणूच ह्या सुनेना. जेजून खुशी व्हेल्या शिवाय जेजू तुका बापाची वळख दिना. तुवें सगळो हे कितें म्हणटात सगळो धर्मशास्त्र वाचून खंडीत जेजून बापाची वळख तुका दिना जाल्यार पळयत पुस्तकां वाचून तुका वळख मेळना. देखून आज जायते स्कॉलर्स आसात बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची खरी वळख तांकां ना. कितें देवाचें उदार कोणाक पूत कळीत करून खुशी व्हरता ती वळ वाच. बाप कोण म्हण बाप पुता कोण शिवाय म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत कोणाक पूत बापा विशयांत बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता. कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय ताचे शिवाय हेर कोणूच सुनेना. देखून ते जेजून खुशी वरी नाटल्यार कोणाक बापाची वळख ना देवाची वळख ना. देखून आमी कितले मागाचे जेजू म्हाका बापाक दाखय. फिलिपान म्हणून जो संवंजेला वाचो 14 आणि वळ 9 आणि 10 नाही पहिले 8वी वळ. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 8 कितें म्हणटा तो वळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें फिलिपान ताजे लागीं म्हळें सोमिया आमकां बाप दाखय. सोमिया आमकां बाप दाखय. सोमिया आमकां बाप दाखय. दाडाक दाखय न्ही जेजू म्हाका पप्पाक दाखय न्ही. तितलें समका पुरो. फिलिपान जेजूक म्हळें आमकां बाप दाखय म्हणटा आनी जेजू कितें म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगात हांव तुमचे सांगत आसो न्ही. हांव कोण म्हण तुका कोण म्हण तुका समजना मग. जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला. ऐकलें गी कोण जेजूक वळखाला तो बापाक वळखाता. ताणें सांगलें सुरवेर हांव देवाच्या पवित्र पुस्तका वरवीं जेजूक वळखाला. असले सगळे संगती म्हाका कळीत ना पूण हांव जेजू खरेंच वळखाला. सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून देवाचो करून इज पूत म्हणून तसो मागलेलो त्याला इल्लो अभिषेक जाल्लो संवसारचो सरमनशा काळाचो सोडवणदार म्हणून. देखून ताज ही स्वता हांवें मानून घेतल्या देखून जेजून बापाची खरी वळख म्हाका दिल्या म्हणून धैर्यान सांगता. देखून हांवें ती कांतारां करतना बेश्टें घडोवंक ना. बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत.
आज बापाची खरी वळख जाल्या देखून आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याच, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची, आमी भुरगीं देवाची, आमी. आज हे पळया न्ही गे भाव भयणां, खरेंच जेजून बापाची खरी वळख दिल्या. देखून फाटी हे आयच्या पयल्या वाचपाक जे कितें सुरवेतान तुमी आयकलां ते तुमचे सवय सांबाळून देखून स्वता कितें तुमकां कळी जाल्यार ती सांबाळून व्हरा. जे मिस्तेरी गुटी स्वता कितें जाल्यार उरलें पळय सोडा भाव भयणीनो. हे काल म्हणटा रिती रिवाज कायदे हें पळय आयलें कालचें आज ना गेलें पोरनें. पूण ही स्वता हे मिस्तेरी गुट बाप पूत पवित्र आत्मा ते पोरनें काल तस्सो समी जेजू तस्सो, काल आज तस्सो, सदां काळ तस, आतां आनी ते मात घट्ट धरा. केस पिकल्यारी दान जडल्यारी कातची वडल्यारी तें घट्ट धरा. हांगा आशिल्ल्या प्रायवंतानो तरणाट्यानो भुरग्यानो बाळानो तें सत घट्ट धरा. ते मात तुमचे सवय उरता. उरलें काणयोंगी कंतारांगी पोदांगी आनी कालंगी तें पळय उराना. हें मात सत निमानो श्वास पर्यंत. जेजू म्हजो, जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो. लास्ट एका दिसाक न्ही, एका वर्साकी न्ही, निमानी घडी पर्यंत. सुरवेतान तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवय जिवे आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवय जियेतल्या. हांव सांगता 25 वर्सां पयलीं सत म्हाका उगड्याप जाल्यार आजुनी जिवे आसा. खंय मोदें पटी सुकल्लें म्हणलें ना आनी सुकचें ना. हें सत, हें सत. उरले पळय रिती रिवाज आनी ते पळय जागे पळय बदलल्यात, आयिल्ले गेल्ले बदलल्यात. पूण म्हाका हें उगड्याप जाल्लें हें सत जेजू थंय आजुनी जिवंत आसा, जिवंत उरतलें. हें सांबाळून धरा. जेजू सवय तुमचें जिवीत सांबाळून धरा. ताणें आमकां बसयलां तें हेंच सस्नीक जिवीत. सस्नीक जिवीत. आतां हें जिवीत जोडलां तुजे सवय तें आसतलें ससनाक उरतलें. हांवें सांगलें लिव इन पीस, डाय इन पीस, फॉर एवर यू विल रेस्ट इन पीस. समाधानेंत राव, जे समाधानेन मरतले समाधानांत उरतले. हें जिवीत हांवें सांगलें जीव सगळ्यांक आसा, जिवीत आसा. जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा मू, पूण हें जिवीत आसा. जेजू सुसोमी म्हणलें जिवीत, जेजू थंय बापाक वळखला म्हणलें जिवीत, जेजून दिलो पवित्र आत्मा आपणायला म्हणलें जिवीत, आत्म्या वरवीं पुराय सता मिसर गुट उगडाप जावन सगळींचें राज कितें म्हणलें तें कळीत जाल्लें तें जिवीत. तें सराना, तें माजवाना, तें पोरनें जायना. आनी ह्या खातीरच भाव भयणीनो जेजू मनीस जाता आयच्या शुभ वर्तमानांत. ती कृपा, तें सत, तो मोग, तो उजवाड, ती दया, ती काकळूत, मातणी, ती सनवाय सदांच तुजे सय आसा जे उरासय आनी तुका जिवीत जिजय म्हणल्या खातीर जोंस वंजला वस 1:1-18 पर्यंत शब्द मनीस जाता. हे सगळें आटापून आसा त्या शब्दांत. शब्द मनीस जाता. वेळा काळा परवी शब्द आसलो, शब्द देवा सवय आसलो, शब्द देव जावन आसलो. हो शब्द कोण हांवें जायते सांगला हांवें वस्ते रे वेळार. शब्दच देव जावन आसलो. हें सगळें जिवीत आसा शब्दांत म्हळ्यार आतां हो पवित्र पुस्तक देव न्ही, भिये नाकात. आतां हांव पवित्र पुस्तकान गेला देव न्ही. ह्या पवित्र पुस्तकान कितें आसा? सत आसा, संदेश आसा, जिवीत आसा, मोग आसा. खंयच्याच आठापण आसा तें देवाच्या. ते उता तुजें तें म्हणजे तें आमचें जिवीत जाल्यार मात. तशेंच उरल्यार कांय ना. वाचून बूक दांपून दवरल्यार कांय जायना. तुमचे भुरगीं इस्काला वचून बूक व्हरन. काल एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. असो धरला ल्हानशें भुरगें, असो धरला टिचर थंय आसा ट्युशनाची आनी हांगा मोबायल दवरून बरें करता. टिचरीक इल्लो डावट जालो म्हळ्यार हांगा दोळे काडिना म्हणून. लो उठोवन येताना मोबायल तशें दवरलें, पेज ताजे वयर घालून वाचूंक सुरू केलें. टिचरीन पळय बाबा बाबा रे बरें शिकता म्हणून बरी शाबासकी दिली भुरग्याक. टिचर फाटींग गेल्लेंच परतून लो पेज फाटींग घाली आनी मोबायलार पळोवंक सुरू केलें. बुकांतली जाणवाय आपणायली की त्या भुरग्यान. त्या बुकांत कितें आसलें शिकोवंक आसलें तें जाणवाय आसलें आपणायली गी. तो शब्द मनीस जालो गी, तो शब्द जिवीत जालो गी, ती शब्द जाणवाय जाली गी. पळयानी गी. देखून पळयत आमच्या कडेन सगळ्यां कडेन आसूं पुरो. आमी सकड काणी येवन भोंवता जावं की पुरो.
पूण तातूंत आसलें तें जिवीत आमचें तें मनीस जायना जाल्यार, तातूंत आसलें सत आमचें तें मनीस जायना तर, तातूंत आसलो मोग आमचें तें जिवीत जायना जाल्यार कांय प्रयोजन ना भाव भयणी. शब्द मनीस जाय, देवाच्या उतरावरील जिवीत मेळ्ळा म्हळ्यार देवाच्या उतरांत आसलें जिवीत. सौम्य तुजें उतार जिवीत दिता, जिवेता वाट म्हजे वज वाडायता, धैर्य देता बळ दिता सदां बळता, जिवीत म्हजें सो. धैर्य कालें कोणा लढाई करूंक धैर्य घे, कोणा बेश्टोंक धैर्य घे. धैर्य कालें धैर्य. सैतानाक हांव भियेना, सैतानाच्या खंयच्या कुयुक्तांक, ताच्या खंयच्या करण्यांक, ताच्या खंयच्या शिंत्र्यांक धैर्य तें. म्हजो जेजू म्हजे सवें आसा देखून, म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना, म्हजे सवें जेजू आसा पळयनारा. पूण थोड्यांक धैर्य कालें अशें जेजू आसा म्हणलें धैर्य न्ही. म्हजो अहंकार गर्व म्हजे दुडू आसा, म्हज्या कडेन कितें घटमट बॉडी आसा. हांवें सांगलां न्ही, तुजी मोटर गाडी, तुजी घटमट बॉडी, तुजो डियर डॅडी, तुजे सवें येवसो ना म्हणून. धैर्य आमकां कोण आसा म्हणून? जेजू आसा म्हणून. देखून आज तो शब्द मनीस जाला म्हळ्यार अर्थ तो. आज म्हाका धैर्य आयलां देवाच्या उतरां वरवीं. जेजून त्याच्या उतरां म्हाका भियेनाका, हांव आसा तुजे सवें. हें उतार केदाळ म्हाका धैर्य दिता. इसाया अवस्वर 40 आणि 1 9, 10 आणि 11. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 9, 10 आणि 11. कितले जावन उपराटोन दिते देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका. आयझाया 41 वर्स 9, 10 आणि 11. हांवें तुका पृथ्वेच्या शिमांतावन हाडलो. एक पयलें उतार हें देवाचें. हांवें तुका विंसला, खंयी गुरयेंत आसलो, खंयी पालक्यांत आसलो, पृथ्वेच्या शिमांतावन हांवें तुका विंसला, हाडला. आनी पयशिल्ल्या देशांतावन आपूण तुका म्हणलें, पयसुल्या देशांतावन तुका आपूण हाड म्हळें, तूं म्हजो सेवक, तूं म्हजो सेवक. हांवें तुका विंसून काडला, हांवें तुका विंसून काडला, हांवें तुका पयस करूंक ना, हांवें तुका पयस करूंक ना. भियेनाका, आतां एका भियेनाका, कित्याक हांव तुजे सवें आसा, तुजे सवें आसा. घाबरनाका, घाबरनाका, कित्याक हांव तुजो देव, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, घटाय दिता, हांव तुका मजत हांव तुका दिता, मजत दिता, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. इतलें म्हणटा मात्र न्ही, 11वी वळ कितें म्हणटा देव. पळय, पळय, तुजे रागान पेटल्ले सगळे लजेक पडतले. आयकलें गी, आयकलें गी. सौम्याच्या सेवका विरोध कोणी रागान पेटले रे. कितें वाचलें? तुजे रागान पेटलेले सगळे लजेक पडतले, सगळे लजेक पडटले आनी अकमान भोगतले, आनी अपमान भोगतले. तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशाचो नाश आनी जातलो. कोणी तुजे कडेन लढाई करूंक आयल्यार तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशाचो नाश जातलो. कोण झुजता? हे देवाचो तर म्हाका धैर्य दिता, पूण झुजता कोण? तूं शांत राव. झुजता कोण? हाका म्हणटात पळय पुस्तकांतले उतार जिवीत जावचें म्हळ्यार हें. तुजे पक्षान हांव झुजता, तूं शांत राव म्हळ्यार अर्थ वो. देवाचे उतार तुका धैर्य दिता, बळ दिता, सदांच बाळटा, जिवीत म्हजें सफळ करता. शब्द मनीस जालो. आतां हे पाटी वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो, सर्व वस्तू ताच्या मार्फत थंयच आसलो जाल्यार आमकां जिवीत मेळटे. सो शब्द म्हणलो देवा सवें थंयच आसलो जाल्यार आमकां जिवीत मेळटे. देवा सवें आसलो तो देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो, सर्व वस्तू ताच्या मार्फत रचन जाल्यो, आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयिल्ली ना. हाजे पयलीं हाजे विशयान गुंड्यान तुमकां शिकोवन दिल्या. रचलेली खंयचीच वस्त हाचे विणे आयिल्ली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. ताचे तावन म्हळ्यार कोणा तावन? हांगा हांगा शब्दा तावन. मागीर तो शब्द कोण म्हणल्यार मागीर जायना. हांगा त्या शब्दा तावन जीव जोडलो, आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो तूं जीव त्या उतरांत आसलो, तो जीव मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. देखून देवाचो उतर उजवाड म्हणटा आमी. आमच्या पांयांक दिवो आनी मेटांक उजवाड. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान इम्ती जालें ना. तूं आसलो उजवाड हर एका काळोखान प्रकाशता. खंयचो काळोख हांवें सांगलां ताका. तुमकां पोरच्या एका शिकोवणेंत हांवें सांगलां. चवथी वळ कितें म्हणटा? खंयच्या काळोखा वरवीं उजवाडाक आटापोवंक हांवें वाचती वळ. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो,
आनी तो जीवसू मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो 5वी ओळ तो उजवाड काळोखान प्रकाशता उजवाड काळोखान प्रकाशता ताका आटापोवंक काळोखान नेमती जालें ना खंयच्याच काळोखा वरवीं ह्या उजवाडाक आटापोवंक जायना संवसाराचो खंयचोच काळोख खंयच्याय तराचो काळोख ह्या उजवाडाक आटापोवंक त्या काळोखा वरवीं जायना तो उजवाड आसा ह्या पवित्र पुस्तकांत म्हळ्यार देवाच्या उतरांत म्हळ्यार देवचो उजवाड जेजू उजवाड पवित्र आत्मा जावन उजवाड देवाचे उतार जावन उजवाड मुखार ऐका देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव वो मनीस साक्ष दिवंक आयलो आपणा मारिफात समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो हांवें सांगलां हेज्या पयलें कोणेच आमी देवाचो स्थान मान घेवंक जायना भाव भयण आमकां ही स्वता उगडापी जाल्यार त्या स्वताक आमी साक्ष आमकां अंतली जानवाय उगडापी जाल्यार त्या जानवायक आमी साक्ष आमकां पवित्र पुस्तकांत देवाचो मोग आसो अंकाले म्हणटात उगडापन जाल्यार त्या मोगाक आमी साक्ष मात्र केदींक तो स्थान आमी घेवंक जायना मागीर आमकां आयको मेळटा म्हजे पयलें तो आसलो म्हजे उपरांत आसा जाल्यार म्हजे वरनी पयलें तो स्नान घेता आनी तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी कोण केदाळ आयले आनी कितलेच आसा पण पयलें तावन आसलो आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसोन जी साक्ष ताका आदी तावन आशिल्ल्याक आल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभ अंत ताका साक्ष जुवांव आयिल्लो साक्ष जावन त्या उजवाडाक ओ मनीस साक्ष दिवंक आयलो आपणा मारिफात समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो उजवाड तो नाही आसलो उजवाड तो नाही आसलो खंयचोच प्रवादी उजवाड न्ही खंयचोच शिशी देवाचो उजवाड न्ही जावं आमी जायचे तो उजवाड तुजेर पळय सुर्याचो उजवाड चंद्रार पडल्यार कशें जाता चंद्र आतां चंद्रांत उजवाड आसा चंद्र कित्याक उजवाड दिता सुर्याचो उजवाड ताचेर पडोन परत जळटा देखून तर आमी सोमी उजवाड म्हणल्यार सोम्याचो उजवाड आमी दवरल्यार निंगी आमी वचल्या निंगी साम 34 वर्स 5 सॉरी कीर्तन 34 आनी ओळ 5 साम 34 ताचेर नदर लायल्यार आनी तुमचे मुखामळ पर जळटले तो उजवाड देखून आमची नदर ताचेर आसा देखून तो उजवाड तुजेर पर जळटा तितलेंच कशें सुर्याचो उजवाड चंद्रार पडोन चंद्र पर जळटा तशें आनी चंद्राचो उजवाड त्या सुर्याच्या उजवाडाक साक्ष दिता चंद्र आपापीन चंद्रांत उजवाड ना भुमीक ती उजवाड ना आतां भुमी हो उजवाड आसा भुमीचो उजवाड की सुर्याचो उजवाड पूण भुमी त्या सुर्याच्या उजवाडाक साक्ष दिता हो उजवाड म्हजो न्ही हो उजवाड सुर्याचो म्हणून भुमी सुर्याच्या उजवाडाक साक्ष दिता त्याच भशेन म्हजे थंय आसलो उजवाड हो म्हजो न्ही त्या उजवाडाक शाश्वीत ससनाच्या उजवाडाक साक्ष देखून तांकां जुवांव साक्ष उजवाडाक साक्ष मात्र तो उजवाड न्ही आसलो उजवाड तो नाही आसलो उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो हर एक मनशाक उजवाड आयतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो तुकाय उजवाड आयजे उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवोन दाजे हर एका मनशाक आतां चिंती नाकात काल्या कामात ताकाम तुका खुशी आसा जाल्यार तुवें आपणाव येत तो उजवाड तुका खुशी आसा जाल्यार तुवें आपणाव येत ती जानवाय तुका खुशी आसा जाल्यार तुवें आपणाव येत तो मोग तुका खुशी आसा जाल्यार मात तो कोणा वत्ताय करिना जेजू कोणाकच वत्ताय करून घे बर बुती बांदून दिना तुवें आनी हांवें खुशी वेल्यार दी म्हाका मोग दी म्हाका नी शांती समाधान बरो जेवे दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत शांती समाधान मागाजे तो दाय म्हूण तुका वत्ताय न्हू आमकां पळय आमी थोडे फावटी शिडी म्हणटा तुमकां नाका जाल्यार धरा वरा म्हण तशें कांय ना बदलाक कोणाक जाय म्हणटा तुमी उठोवन येतात पळय तर जाय जाल्ल्यांक मात्र मेळटा पळय त्याच भशेन आमी उठोवन येताना जेजू सरशी कोणाक जाय तांकां मात्र तो दिता कोणाकच वत्ताय ना
तुम्ही स्वता उगडाय जाल्या उपरांत हांवें खंय सूख आनी कोणाक वत्ताय करून ये जाय जाल्यार हांगा मेळटा ये म्हणजे नाका राव फरक लायलो म्हाका कावन्सिलींग हांव सांग कावन्सिलींग दिना हांव न्ही येवन मागणें करीचें हांव खंय आतां येवन मागणें करिना पूण हांगा तूं आयल्यार सगळ्यांक सांगात येवन तुज्या खातीर तुज्या गरजां खातीर आमी मागता म्हणलें तें येवंक वेळ ना म्हणलो जाय तुजी खुशी पळया न्ही आज भाव भयणी आमी थोडे फावटी चिंता ताणी येवन दीस जाय देव कोणाक स्वताय करिना एकदम म्हणटा तो शिस्त असो देव आमी जाल्यार आमची शिस्त चुकता देव ताची शिस्त सूर्य ताची शिस्त चुकताय त्याच भशेन देव ताची शिस्त चुकान सगळ्या वेळा काळा प्रमाणे ताणें सेट केला तो संवसारांत आसलो पूण ताचे सुमारिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना रसनाराक रसना वळखना देखून तो इसायाच्या बुकांत आमी वाचता न्ही ह्या वरी 1 वेळ 2 तावन ही परजा म्हाका वळखना खावण्यात असलो पाडो वळखता ते खात्तें वळखता गाडां वळखता म्हजी परजा वळखना म्हणून कितली खंत काडटा उसारता पळय देव Isaiah chapter 1 and verse 2 तावन आकाशा ऐक पृथ्वे कांदे कित्याक सर्वेस्पर उलयता हांवें पुतांक वाडयल्यांत आनी तांकां वागयल्यांत पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात म्हजीच भुरगीं म्हजे विरोध उपराटल्यांत पाडो आपल्या धन्याक वळखता गाडो आपल्या धन्याची खावन वळखता पूण इस्रायल वळखना पळया न्ही इस्रायल वळखना म्हज्या परजेक समजना तांकां म्हजी वळखूच मेळना हांगा तेंच म्हणटा तो आपल्या मदें आयलो आपल्या परजे मदें आयलो पूण तांणी तांकां स्विकार केलो ना ती वळवास तो संवसारांत आसलो पूण ताचे सुमारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना आ संवसाराक लाभ जाल्ली सोम्याक वळखना भाव भयणी संवसारच्या जिविताक सुखाक आनी काय म्हणटात आर्टिफिशियल म्हणटा आमी त्या तात्कालीक जिविताक कोण चिटकाल्यान ती खंडी सोम्याक वळखना देखून ह्या दिसांनी तुमी पळयतात तांकां संवसार जाय तांकां आडंबरां जाय तांकां दाबाजो जाय तांकां कितें जाय पेस्तां जाय तांकां गमात मारूंक जाय पूण आमकां कितें जाय आंगेजीच्या पांयतळार बसूंक जाय ताका आयकूंक जाय ताका हसूंक जाय ताका नावाडूंक जाय ताका वर्णूंक जाय ताची स्तुती करूंक जाय मागणी ताचें ताणें जिवीत आपणावंक जाय ताणें बसयली शांती समाधान जोडूंक जाय वय मू पळया फरक पळया संवसार वळखना पूण तूं आनी आमी वळखता जाल्यार आमी भागी तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचे सुपर्जेन ताका घेतलो ना पूण स्पर्धा ताका वळखना पूण आज आमी वळखल्या न्ही ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा आमी वळखल्या देखून ताका आमी महिमा दिता वाखणटा वंदिता वर्सिता नावाडटा साक्ष दिता मात न्ही जेजू म्हणून ताका मुखार दवरून आमी उलयता हें केलां म्हज्या जेजून दिलां म्हाका जेजून राखलां म्हाका जेजून जायतीं जाणां तांचे पॉयंट सुरू करतना म्हाका म्हणटात फादर बरें एक पॉयंट जावंक म्हाका मागा म्हणून आमी मागीर मागणें धाडचें तांकां हॅव ए सेफ जर्नी गॉड ब्लेस यू आनी टेक केअर म्हणून आयिल्ल्या उपरांत पावल्यांत जेजू केअर गाणात जेजू म्हाका साबितार हाण पावयला म्हणल्यार एक उतारी ना हांगा आमी सुकता भाव भयणीनो पूण आमकां राखलां ताणें साबितार हाण पावलां कितले जाणां आयल्यान पळयनार पावल्यान गी तांच्या शेवटा पावल्यान गी रस्त्यार अवघडा वयमू नाल्यार हें घाल्यार इंजीन बंद जावन कितलो वेळ कितले वरां न्ही देखून आमी इल्लें तरी जेजू कडेन मागल्यार सोम्या तुमचो म्हाका राग तुमचो म्हाका पावय तुमचो म्हाका सांबाळ तुमचो म्हाका सांगात दे म्हळ्यार खंयचेंच वायट घडना पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक पळय हांगा म्हणटा न्ही देवाच्या ताका स्विकार केल्या ताका उलो मारल्यार म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले पळया न्ही स्विकार केला मात्र न्ही आमकां ताचें भुरगीं जावचें हक्क आमी देवाची भुरगीं
कितले फावटी हांवें सांगलां आमी कोणाची भुरगीं न्ही, आमी जिव्या देवाची भुरगीं. जी जल्माली नाही आतां आमकां रक्त मासाचो संबंध ना. पळय देवाचें उतर सांगता, जल्माले रक्त मासा वरवीं न्ही, वा कुडीची सैमीक ह्या ओढणे कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं न्ही, दादल्या बायलेच्या संबंधा वरवीं न्ही, वा मनशाच्या खुशे वरवी ह्या मनशांनी खुशी वेली देखून सांगाता जीवन जाल्लीं भुरगीं न्ही. बगार देवा वरवी. ऐका न्ही, आज आमी देवाची भुरगीं, जेजू मारिपात देवान आमकां स्विकार केला. ताची परजा जावन, ताचे कुटाम जावन, देखून आमी म्हणटा एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या, एकाच तळ्यान तुका गितां गाता, एकाच जान तुजो मोग करता. एक कुटाम, देखून हर एकाद आमी एक कुटाम. कुटुंब म्हणटा काली जेवणा वेळार माती कुटाम गी सांगा. आतां कुटुंबा जेवण आसा मागीर तेन्ना मात्र आमी कुटाम गी. आतां कुटाम न्ही गी, हांगा कुटाम न्ही गी. मागीर ते जेवणा वेळार कुटाम न्ही गी. मागीर खंयचीय आमी हांगा सेवा दिता कुटाम न्ही गी. घरा गेल्ल्या उपरांत आमी कुटुंबाच्या संदे न्ही गी. वन इन क्रायस्ट पळया न्ही गे. आमचें हर एक चिंता तशें आसा जी बाबा. खंय गेल्यार हांव जेच्या एकवटांत आसा आनी जेजू एकवटलेल्या सोवें हांव आसा. हांवें सांगलां तुमकां एफेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 5:30, एफिशियन्स चॅप्टर 5:30. एफेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 5:30. आमी ताचे कुडीचे सांदे, आमी ताच्या कुडीचे सांदे देखून एकवटल्या. ताचे सवें ताच्या एकवटान बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या त्रिएक देवाच्या एकवटान आमी आसा देखून आमी ताच्या कुडीचे सांदे. देखून आमी जल्माले रक्ता मासा वरवीं न्ही, कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं न्ही, मनशाचे खुशे वरवीं न्ही, आमी जल्माल्या बगार देवा वरवी. देवा वरवीं. देवान तुका आनी म्हाका आमकां स्विकार केला देखून. तुका आनी म्हाका आमकां ताची भुरगीं म्हणून ताणें स्विकार केला देखून आमी देवाची भुरगीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो. पळय आनी गे, तुका आनी म्हाका आमकां स्विकार करच्या खातीर देवूच मनीस जाता. म्हाका आनी तुका आमकां ताची भुरगीं करच्या खातीर, ताचे सगळें एकवटच्या खातीर देवूच जेजू थंय मनीस जाता आनी आमच्या मध्ये जियेलो. आमचे मदें जियेता, आमचे सवें जियेता. हांवें सांगलां तुमकां तो जल्म मारल्या वेळार देव आमचे सवें, कुर्सार उमकाळटना देव आमचे खातीर, आनी तो जिवन जाल्ल्या उपरांत देव आमचे थंय. तो संवसाराक आयिल्ल्या वेळार गॉड विथ अस, तो कुर्सार उमकाळलेल्या वेळार गॉड फॉर अस, आनी जिवन जाल्ल्या उपरांत गॉड इन अस. आतां विथ अस गी, फॉर अस गी, इन अस न्ही. आमचे मध्ये आसलो वय मू, तांचे मध्ये संवसारांत आयिल्लो तेन्ना आमचे मध्ये कुर्सार उमकाळल्या वेळार आमचे खातीर वय मू, म्हजे खातीर, म्हजे सवें, म्हजे पासत, म्हजो जेजू कुर्सार मेलो वय मू. पूण आतां ताका स्विकार केल्ल्यांक देवाचे भुरगीं जावचे भाग ताणें दिला म्हणटाना तो कोणा थंय बिडार करता. देखून ह्या ल्हान भुरग्यांनी वळो कितलें बरें करून मागलें. जेजू हे सत्य आमकां कळीत केलां. इमाजेनी तूं नाय, पिंतुरांनी तूं नाय, खंयच्याय जाग्यार तूं नाय, खंयच्या रुखांत फुलांच्या झाडांत तूं नाय, तूं आमचे थंय. तुका वळख केल्ल्या, तुजो मोग करतल्या, तुका स्विकार केल्ल्या आमचे थंय भुरग्यां थंय तो जियेता. कितलें बरें करून वेलिडान वेलिनान दोगांयनी हें सत. आज ह्या जेजू कामांनी तूं आमी साक्ष भाव. हांवें सांगलां तुमकां जेजू म्हजे सवें सदांच आसा. जिनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं, जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं, जिनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो. आमचे सवें म्हळ्यार आमचे थंय तो बिडार करता. आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी तो बिडार करून कुशी व्हरता. तेका शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जियेवन आसा जाल्यार कुरपा तुजें तें आसा, सती तुजें तें आसा. कित्याक तो कुरपेन भरलो, सतान भरलो, मोगान भरलो, उजवाडान भरलो, जानवान भरलो, मातनी काकुलतेन भरलेलो, शांती समाधानान भरलेलो. तो भरलेलो सर्गीच्या स देण्यांनी भरलेलो. तोच जेजू तुजें थंय जियेता जाल्यार हें सगळें तुजें तें आसोंक जाय. ऐका, आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली, कुरपेन तो भरलो, सतान तो भरलो. ताची महिमा आमी देखली. देखून नामान मरिये कित्याक ती कुरपेन, कित्याक सरस्वती तुजें सवें आसा. देखून पळया
क्रिस्त आसा क्रिस्त म्हणजे थंय आसा जाल्यार हांव कुरप्यान बोरलां, संतो काल म्हणटात जन्मान बोरलां, सतान बोरलां. देखून सांपावला म्हणल्यार न्ही गलातकारांक पयल्या पत्रां 2:20 गलेशियन चॅप्टर 2:20 म्हाका आतां क्रिस्त आसा कुर्सायला देखून म्हणालो तो. क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला, हांव आतां जियेता तो हांव न्ही, हांव आतां जियेता तो हांव न्ही. बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. देखून भाव भयणीनो हें सत्य तुमी मानून घेतल्यार खंय गेल्यार म्हजें सवें जेजू. हांव सडटा ना, हांव देंवता ना, हांव पडटा ना, हांव धांवता ना, जेजू म्हाका बाळटा. हांव सडटा ना वा देंवता ना या पडटा ना या उडटा ना, जेजू म्हाका. हें सत. ह्या सताक तुवें आनी आमी रुजवात दिजे. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहा जाल्ली, जुवान ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटले. तूं हांव ताकाच तो ल्हान करता. आनी कितें म्हणटा, तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसुल्लो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रस पयले स्नान घेता. पळय जेजू पयलें तावन आसा, आदी तावन आतां पर्यंत, आल्फा तो ओमेगा तो, आरंभ तो अंत तो, पयलो तो निमान तो. पण आमकां मनशा रुपार प्रत्यक्ष जाला देखून आमी धैर्यान साक्ष दिवेत. आनी साक्ष दिता दिताना अळे आसलो पयलें अब्रामाच्या आदींच हांव आसा म्हणलें तें सत. हांगा जे जुवां कितें म्हणटा, तो म्हजे उपरांत येता जाल्यार म्हजे पयलें तो आसलो म्हणलें सत. आनी म्हजे आदी आसलो जाल्यार तो म्हजे प्रस पयले स्नान घेता म्हूण जाचे विशयान हांवें सांगले तो वस्तू. ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. आतां जेजू मेळ्ळा जाल्यार आमकां कुरपा मेळ्ळा, आमकां सत मेळ्ळा. धर्मशास्त्र न्ही. देखून 17वी ओळ म्हणटा मैजे तो धर्मशास्त्र आयलें, धर्मशास्त्र आयलां, कायदे रिती रिवाज आयल्यात. पूण जेजू आयिल्ल्या उपरांत कितें जालां, कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मारिफात दिले. जेजू मारिफात आमकां धर्मशास्त्र येवंक ना. धर्मशास्त्र तास जेजू. जेजू ते धर्मशास्त्र संपूर्ण जालां, परिपूर्ण जालां. पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयले. पळयात जेजू तावन आमकां आयल्या कुरपा, जेजू तावन आयल्या आमकां सत. जेजूक तुजो कण घेतल्यार धर्मशास्त्र हें कण हांवें सांगलां न्ही तुमकां, हे कायदे रिती रिवाजो ते खंयचे आमकां लागू जायनात. जेजूक वळखल्यांक, जेजू स्विकार केल्यांक, जेजू एकवटांत आसलेल्यांक. गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रां 5:18 गलेशियन चॅप्टर 5:18 पळया न्ही, जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तांकां खंयच्योच रिती रिवाज्यो ही पेस्तां परबो आनी काले हें करीजे तें करीजे हें म्हणलें खंयचेंच लेखाक येना. आयका, पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार, तुमकां पवित्र आत्मो चलयता वय जाल्यार तुमी नियम शस्त्र घालनात. देखून हांगा नियम आसात गे तुमकां. खाली एक शिस्त आसा, आयल्या बरें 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 बसाचे, दुसऱ्यांक तुमी दसचे न्ही, हें कदेलां म्हूण आवाज करचो न्ही, ह्या देवाचे उतार आयकतल्यांक तुमी इशिन तिशीन पळोवन ह्या काल न्हीद काडून गी, मोबायल ऑन दवरून गी, दसचे न्ही म्हूण तशें लिहिलें आसा. उरले नियम आसा ते तुमकां, हांगा कायदे आसा ते तुमकां. बसून जेजूक वळखूंक, जेजूक आयकूंक. देखून तुमच्या बाबा लॅन्सीन कितलें बरें थोडेच म्हयने तो हांगा देवाचे उतार आयकता. कितलें बरें करून ताणें बरयलां. बाबा हांवें काय बरोवंक सांगूं ना ताका. ह्या पुनरुर पेस्ताक म्हणून ते कावान वन इन क्रायस्ट ग्रुपार आमी घालां. कितले हांगाची शिस्त जावं दी, हांगा सगळ्यांक एकाच रितीन पळोवचें जावं दी, सगळ्यांक मेळटा एकच सारको मान, एकच सारकें स्थान, आनी खंयच्या जेवणांत एकच सारकें भागीदार. कोणाक एकल्याक स्पेशल आयटम म्हूण ना, कोणाक कांय फुलांचो तुरो ना, कोणाक कांय मानाची वात ना, ह्या कोणाक फॅशन. थोडे पटी आमीच चुकता भोवशा. हांव तुमकां दुखयला ना बक्षया म्हाका. हांगा इतले शिस्तेन तुमी बसतात, इतले मनसुगेन तुमी न्हेसतात, आनी इतल्या भक्तीपणान तुमी मागतात. जावं पळय म्हज्या आतां शिकोवण्यान थोडे पटी दुसरे आनी आयकचे आनी तांणी बरें जायचें म्हणून तुमकां कांय दुखयलां. देखून माफ करा, म्हाका बघता तशें. कित्याक हांगाची आमची भाव भयणी कितल्या शिस्तेन, कितल्या भक्तेन, कितल्या मनसुगेन. आज हो संतोष म्हजी, दादूच काय म्हजी. कित्याक जेजूक तुमी तितलो स्विकार केला देखून, जेजूचो तुमी तितलो मोग करता देखून, आनी कितलो त्याग, कितलो सॅक्रिफायस तुमचो. येदोळ पर्यंत म्हाका खंयच्याक विसारची गरज पडल्या गे. हांव कित्याक विसारेन, गरज ना. विसारच्या पयलें तर गरजेन तुमी पावतात. आमच्या मात्रेन हर एकल्याच्या पेल्याच्या गरजान पावतात. आज हो संतोष भाव भयणीन, हो संतोष विबाडी नाकात, या हो एकवट मडी नाकात, या हें जिवीत होगडाय नाकात. कोणा वरवीं मेळ्ळां हें? तुज्या म्हज्या आमच्या जेजू वरवीं. हें होगडाय नाकात.
कोणाची कोणगी न्हू आयिल्ली कितें उलयता तांकां उलोवंक सोडा व्हडणी तांकां जेजूची वळख जावं ना जाता पर्यंत आमी सोंसणी काय नासचें गरजेचें आं कोणीय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख हांवें करून सांगलें दिल्या. न्ही जेजू शिवाय बापाक कोणी वळखना तर जेजू ना तर बाप येना जेजू ना तर पवित्र आत्मो येना जेजू मेळ्ळा तर बाप मेळ्ळा जेजू मेळ्ळा तर पवित्र आत्मो मेळ्ळा जुआंस वंजेला वसवर 10:30 जुआंस वंजेला वसवर 10 आनी 30 जॉन 10 and verse 30 जुआंस वंजेला हांव आनी बाप एकच. पळय आनी जेजूस म्हणटा हांव आनी बाप एकच. हाच्या पयलीं हांवें सांगलां कोरिंथकारां पयलें पत्र वसो 3:23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 आमी क्रिस्ताची पूण तुमी क्रिस्ताची कोण क्रिस्ताची जाल्यार ती आनी क्रिस्त देवाचो आनी क्रिस्त देवाचो देखून आमी क्रिस्ताची जाल्या तर क्रिस्ताचो आमी बापाची जाल्या आमी भुरगीं बापाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं पवित्र आत्म्याची देखून त्रिएका देवाचो हो संबंध हो एकवट आमी जोडला देखून ही सतां हे मिस्तरी ही सगळें आमकां जेजू तें उगडापेन जाल्यात देखून आनी चड आनी जेजूचो मोग करा ताजो पाटलाव करा आनी जें कितें तो सांगता तें करा जिवीत आपणाया हें जिवीत जावन दी तुजें म्हजें आमचें सर्वांचें म्हणून मागया बापाचे पुतोचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत तुझ्या सेवेत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर मोगान तूं स्वीकार कर काळीक जावं म्हजें सर्वस्व काळीक जावं म्हजें सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखे सभेच्या दावाक सर्वेस्पद म्हणून घेव. सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू तें संपूर्ण तरान तुवें आमकां दिलाय तो मनीस जावन संवसाराक येवन आमी मनीस जाल्ल्यांनी कशें ताजो मोग करी जे पाटलाव करी जे आनी मनशा सैम आपणायल्ले आमी कशें तुज्या सारक्यान स्वरूप जोडून जी जे म्हणलें ती सतां मिस्तर गुट तुवें आमकां उगडापय केलाय देखून तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी त्या उतराक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वैशमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीतीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारीत ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देव दुतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारासो सर्वेस्पो स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्परांचे नावे एका ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कस्टमरांक सोसिंगेच्या आधी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच पयलीं जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी आतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें मोक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट होया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपण असो मी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंडे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगसवतेला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्रक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र तुमचे देव परजेसो तुज्या पुताचे क्रिस्ता सुमे सोडवून रामळ खाल्ल्या बावट त्या आमचो बावट गट कर तीर कर त्या कोटांत आमी जेश्ट कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तू काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्या सुमेस्तांव तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कोंबरे देवाची सांगाते बगेन धर्मतान सर्व काळें तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या भोगशितांव तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सहताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पतकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सहताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडे शिडेंतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताच्या आनी बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली दुसुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेंक वता ती आमच्या जट्ट्यानी कॅस ताडिनां जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमान सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवंचे म्हाका फावना पूण तुजे काय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदो नासतना, जेजू म्हाका सांबाळटा हांव भयणार आसतना, जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदो नासतना, जेजू म्हाका सांबाळटा हांव भयणार आसतना, जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता, जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता, हांव
सरताना वा देवताना वा धावताना वा पडताना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सरताना वा देवताना वा धावताना वा पडताना जेजू म्हाका सांबाळटा प्रार्थुया बापा तुकाच तुवें ते सर्गीच्या राजांत दवरूनाय बदलाक आमचे मदें येवन तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिवन आज तुजें भुरगीं जावचें भाग सर्गीच्या राजाचे वारसदार जावन जियोंक तुवें आमकां वाट दाखयले आसता तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी त्या उतराक साक्ष जावन जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचे जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स कॅटरसाचेर ह्या जेवणा खातीर उदारपण बरें मन दाखयल्या सद्धानीचेर आनी बऱ्या मनाच्या सर आमच्या भावा भयण्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालू वसोनी आज क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडपणाय